पळय तुम्ही पळोवंक शकता हे प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे गणपती जे प्लास्टर पॅरिसाचे तयार केलेले गणपती हे 1.5 दिसाचे गणपती लोकांनी पाळिल्लेले कारांजली बिचार हांगासर पूण ते अशे वयर येयल्लेले आसा। व्हडा दबाज्यान चवथीचो सण सगळे साजरो करतात, मात 1.5 दिसाचो गणपती पावयल्या उपरांत करंजाळे बिचा वयले दृश्य पळोवन मन खूब दुखी जाता। मोठ्या खोशयेन विसर्जन केल्ल्या गणपतींच्या मुर्तीचे कुडके जावन ते दर्या तेगेर व्हांवन आयला। कांय मुर्तींची मान मोडला, कांय मुर्तींचे हात तुटला। सकाळ फुडें आमच्या देवाच्या मुर्तींची अशी हालत पळोवन काळीज तुटता। पूण हें अशें जालें कारण बंदी आसून लेगीत प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे गणपती लोकांनी हाडिल्ले। गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान सांगिल्ल्या प्रमाण पीओपी गणपती उदकांत विरघळना, देखून पर्यावरणाक ताची हानी जाता, ताकाच लागून हाचेर बंदी आशिल्ली। हे गणपती गोंयांत करनात, मात भायल्या राज्यांतल्यान गोंयांत येतात आसतले अशें पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे चेअरपर्सन म्हणटात। ह्याच विशयाचेर उलयतना मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी अधिवेशना दरम्यान आपूण गोवा बॉर्डरीचे सक्तीचे मॉनिटरींग करपाची पोलिसांक ताकीद दितलो, जेणे करून प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे गणपती गोंयांत हाडपाक मेळपाना अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगिल्ले। मात तशें आसुनूय ह्यो मुर्ती गोंयांत हाडल्यो, जाका लागून विसर्जना उपरांत डझन भर मुर्त्यो व्हांवून देगेर आयिल्ल्यो। And let us take it upon ourselves to be the watchdog for the environment department. Should you all know of any places where these idols are being sold, please bring it to our attention. Already mentioned. Number two, I'm told pollution board is constantly monitoring the situation. But should you know of any specific places, quietly give me the address and I will get them raided. No, they are brought from Maharashtra. Speaker sir, police department भायल्यान हाडटा पळय न्ही थंयसरूच बॅन करपाक लायता आनी मार्केटान जर कोणी दवरले आसत जाल्यार तूं हेंका धाडून चॅक करपाक पळय तुम्ही पळोवंक शकता हे प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे गणपती जे प्लास्टर पॅरिसाचे तयार केलेले गणपती हे 1.5 दिसाचे गणपती लोकांनी पाळिल्लेले कारांजली बिचार हांगासर पूण ते अशे वयर येयल्लेले आसा। अशे हे प्लास्टर पॅरिसाचे गणपती बुडाना, हे अशे हे वयरूच उबोन उरता। सो हे उदका बरोबर उदकाच्या ल्हारान हे वयर सरोन अशे उरलेले आसा पळय, तुम्ही पळोवंक शकता। हे फूल प्लास्टर पॅरिसाचे गणपती आसा, हे उदकान विरघळना अशें ते लोकांनी हे जे प्लास्टर पॅरिसाचे गणपती आहा ते असले हे घेवपाचे ना, हे उदकान बुडोवपाचे ना, कारण ते दूषित जावन आसा, हे उदकान अशेंच उरता, तुम्ही पळोवंक शकता पळय। नमस्कार आनी येवकार तुमकां। गोंयभर जावं महाराष्ट्रांत सगळी कडेन हो गणपती सण हो साजरो केलो वयता आनी बरे उमेदीन आमी हो सण साजरो करता। आनी पळोवपाक गेले जाल्यार तुमी सगळे आमी जे लोक आसा जे गणपती येता म्हणजे 1 म्हयनो पयलीं जावं 15 दीस पयलीं जावं ती आमी तयारीक लागता आनी खूब उमेदीन हो आमी आमचें घर सजयता, बरे माटोळीक बरे फळां सगळे फुलां ही जी लायिल्ली वयता आनी आमी बरे उमेदीन हो सण साजरो करता, कित्याक हो वर्सान एकदां येता हो सण आनी जायती आमी मजा करता। गणपती येयलो घरान म्हणजे खूब आमी एक उमेद जाता आमकां। म्हणून एक अशी गजाल घडटा की हो जो गणपती आसा थोडे कांय लोक जे आसा तो प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचो गणपती यूज केलो वता आनी गव्हर्मेंटान पयलीं सांगलेलें की हो प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचो गणपती आसा हो नाका, तरी सुद्दां तुमकां हातून पासून हो जो प्लास्टर पॅरिस गणपती आसा तो दिश्टी पडटा जेन्ना गणपती हाडटा आनी दुसरे दिसा जेन्ना 1.5 दिसाचो गणपती पावपाक वयता तेन्ना काही लोक जे आपल्या लागीं तळी आसा तितून विसर्जन करतात आनी काही लोक जे आसा जे बीच आसा तो बिचाचेर आमी सोडून वयता आनी अशें तुमी पळोवंक शकता पळय अशे परिस्थितीन हो गणपती असो वयर सरलेलो आसा जो आमी विसर्जन करता आनी हो दुसरे दिसा विसर्जन करता आनी ताच्या उपरांत मागीर हो गणपती असो वयर येयल्लो आसा। सो
लोकां कडेन हांव मागता कितें जो प्लास्टर ऑफ पॅरिसचो गणपती आसा तो तुमी हाडूं नाका. जाता तितलो टाळा तुमी गणपती हो हाडपाचो. कित्याक जेन्ना हो जो गणपती तुमी विसर्जन करता तेन्ना हो गणपती हो असो वयर येता आनी चिकट मातयेचो गणपती कितें जाता जेन्ना आमी विसर्जन करता तो तेच्या तो उदकान इरगाळटा आनी प्लास्टर पॅरिसचो गणपती इरगाळना. गेली काही वर्सां अशीच जायते गणपती अशेच विसर्जन करताले लोक प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे गणपती. ते गणपती अशे आमकां दिश्टी पडटाले पूण आतां खंय तरी कमी जाता पूण तरी सुद्दां गणपती आमकां अशें जे विसर्जन केलेले प्लास्टर पॅरिसाचे गणपती जे आसा ते अशे वयर सरलेले आसा. सो कृपया करून हे जे प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे गणपती जे आसा ते लोकांनी घेवचे न्हू. तुमकां जर गणपती जर येदे व्हडले गणपती जर उखलुपाक जायना म्हणून तुमी प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे गणपती घेवपाक वयता घेवं नाका म्हणटा. जाता तितले तुमी धाकटे गणपती घेया, तुमचे कडेन जायना चिकट मातयेचे गणपती घेया. ते गणपती घेतल्या तुमी विसर्जन करतले मागीर तेन्ना ते गणपती चिकट मातयेचे गणपती जे आसा ते विरघळटा रोखडे विरघळटा आनी जे प्लास्टर पॅरिसाचे गणपती जे आसा ते अशे तरेन हे गणपती अशे वयर येता. खूब दूख लागता, खूब दूख दिसता आमकां सांगपाक कितें की बाबा हे जे गणपती प्लास्टर पॅरिसाचे जे आसा ते मागीर हे अशे वयर येतात. ते अशें जावचें न्हू म्हणून हांव विनंती करता लोकां कडेन की जाता तितले तुमी टाळा जे गणपती प्लास्टर पॅरिसाचे गणपती जे आसा ते तुमी घेवपाचे टाळा आनी चिकट मातयेचे गणपती घेया. तुमचे कडेन व्हडलो गणपती घेवपाक जायना जाल्यार ल्हान गणपती घेया म्हणून चिकट मातयेचे गणपती घेया अशें एक तुमचे कडेन मागता हांव. आनी अशीच तुमकां आमी अपडेट हाडीत रावतले. सो पळयत रावा इन गोवा.